बोगाच्यान गेल्ले फावटी आमी शिकले जुआं बातीस जेजूक गवायकी दिता. खंयचे वस्तूक क्वॉलिटी म्हण आसता. कितें आसता? क्वॉलिटी. आनी जी भाशेन ताची क्वॉलिटी बरी ती वस्तू सवाय पडटात. म्हारग. ताची क्वॉलिटी बरी आहा जाल्यार ती वस्तू कितें? म्हारग, कॉस्टली. थोडी फावटी क्वॉलिटी बरी आसना पूण नांव आसता, वस्तू सवाय म्हारग, पोतू म्हारग. पूण दोन भाशेन वस्तू म्हारग जातात. एक बरी देखून आनी दुसरे ब्रँड म्हणटा आमी ताका नांव आहा म्हूण. तशें आयज आमी शिकुया जुआं बातिस्ताची क्वॉलिटी ऑफ विटनेसींग. क्वॉलिटी कसो जेजूचो बरो खरो खडेकांत तो गवाय जाता. पयली वस्त म्हज्या मनांत येता ती, तूं जर देवाक गवाय दिवंक सोदताय जाल्यार तुजे भितर पयली वस्त आसूंक जाय ती ल्हानविकाय. If you want to witness God, first you have to be humble. जो ल्हानविकाय ना, जो खालतीकाय ना, ताच्यांनी देवाक गवाय दिवंक जायना. तूं देवाक गवाय दिवंक सोदताय जाल्यार पयली क्वॉलिटी आसूंक जाय ती म्हणल्यार खालतीकाय. आनी ज्या मनशा लागीं खालतीकाय ना तो मागीर कोणूच जावं, तो कोण तो गरजे न्हू. ह्या मनशा कडेन, ह्या पाद्री कडेन, ह्या माद्री कडेन, ह्या बिस्पा कडेन, ह्या गोरकारा कडेन, हे गोरकांनी सवय, ह्या तरणाट्या सवय, ह्या भुरग्या सवय ही खालतीकाय तर ना जाल्यार ताच्यांनी देवाक गवाय दिवंक जायना. म्हणून जुआं कडेन पयली वस्त आसली ती खालतीकाय. कितें आसली? खालतीकाय. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 27. जुआंचें शुभवर्तमान पयलो अभिसूर वोडी 27. तो म्हजे उपरांत येतलो आनी ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावना. ताच्या वाणाच्यो वादी सोडूंक म्हाका फावना. ताच्या वाणाच्यो वादी म्हाका सोडूंक फावना. केली फावटी सांगलां हांवें तुमकां वादी सोडपाचें काम कोणाक गेलें? चाकरा गेलें. आमी कोंकणी भाशेन चाकर म्हणटा. म्हज्या मनान आजून वचना तें उतर. चाकर चाकोनी हें म्हज्या मनान वचना, आजून वचना. आनी म्हाका तें उतर बरें दिसना. चाकर चाकोन म्हणटा तें खरें उतर ग्रीक भाशेचें उतर कॉल्ड डौलोस. DOULS. डौलोस. ग्रीक वर्ड डौलोस. And Greek word doulos means what? म्हळ्यार कितें? doulos म्हळ्यार स्लेव, गुलाम. कोण? गुलाम. म्हणून जुआं बातीस चाकराचें अशें म्हणूंक जायना. doulos means स्लेव, गुलाम. आनी गुलाम म्हणटा तांकां तांचें कांय ना. गुलाम म्हणटा तांकां उडक्या सुरात परतून उतर येवपा लागत. गुलाम म्हणटा तांकां तांचें कांय ना, सगळें देवाचें, दोनयांचें. गुलामाक नांव ना. कितें ना? नांव ना. ते खातीर बरें को आयकात. गुलाम म्हणटा कोण पयलीं सजमून घेयात. गुलाम म्हणटेंचेर आदल्या काळार गुलाम म्हणटेंचेर न्हू शिक्को मारताले. कोणाचो? राजाचो. तेंचे हिंगा शिक्को मारतालो कळपाक वो गुलाम वो स्लेव उमक्या राजा गेलो सजमल्यान.
म्हणून ह्या गुलामाक नांव कोणाचें? राजाचें. हे गुलामाक रायट रूल रेगुलेशन आनी कांय ना. दुनियान जेवण दिलें जाल्यार कितें करपाचें? जेवपाचें, नाल्यार उपाशी रावपाचें. म्हणून दीस स्लेव दौलस इज टोटली डिपेंड ऑन मास्टर. सजमला गेला, मोती गेला, हो गुलाम पळ म्हणटा ताका ताचें म्हणलेलें कांयच ना, कांयच ना. नो नेम, नो कांयच ना, म्हणजे नथींग. मुगे हांव अशें म्हण कांयच ना. आय एम टोटली बिलोंग टू द मास्टर. सेम वे जॉन इज टोटली बिलोंग टू द मास्टर. इतलेंच न्हू, मारेचो म्हाका एक गूण लायक जाता तो, ते जायते म्हाजे हात खऱ्यो, पूण मारेचो एक गूण लागता, मारेकूय बी होच लागता. ही आसा सर्वेस्परा चाकरून ना, ही आसा सर्वेस्पराची गुलाम एक्चुअली. लूक चॅप्टर 1 वर्स 38. लुकास शुभवर्तमानांत थंय आमकां मेळटा, आमचे कोंकणी भाशेन मेळटा ते चाकोन म्हूण मेळटा. हांव नको पळयात, तुमचे बायबल वाचयात कितें म्हूण मेळटा. लूक चॅप्टर 1 वर्स 38. मारियेन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकरून. चाकोन म्हूण जाल्यार तुमगे घरान सर्वंट आहात, तांकां रूल रेगुलेशन नेम रायट एवरीथींग आहा हो ना? आसा हो ना? आसा. पूण हेंकां दौलस म्हण तांकां, गुलाम म्हण तांकां तेंचें म्हणलेलें कांयच ना. हांव सगळोच तुजो आनी दोनी सगळोच म्हजो. म्हणटरी ही ती खालतिकाय. कोणाची? दोन एग्जांपल दिले तुमकां. एक जुआंव बातिस्ताची आनी दुसरी मारयेची. दौलस म्हळ्यार हांव सगळोच दुनियाचो आनी दोनी सगळोच म्हजो. पूण आमी देवाक तर गोवाय दितले जाल्यार, इफ यू वॉन्ट टू गीव अ क्वॉलिटी ऑफ विटनेसिंग, फर्स्ट वी नीड अ हंबलनेस ऑर सिंप्लिसिटी, खालतिकाय. हे पयलो सजमल्यात, पयलो पॉयंट सजमला. दुसरो आहा तो एक्नॉलेजमेंट. तुवें जाण जावपाक जाय, तुका जाण जावपाक जाय. कितें जाण जावपाक जाय? हांव कितें जाणा आनी हांव कितें नको. हांव कितें जाणा आनी हांव कितें नको. हांव जाणा तें आमी आनी वाडोवपाक जाय. हांव कितें जाणा इतलें पुरो न्हू. हांव नंबरांत भुरगीं इस्कॉलान शिकतात 1 to 5 आनी मागीर काबार नंबर, मागीर कितें करतात 6, 7, 8. हांव 1 to 10 जाणा काबार जायना. दे आर गोईंग मोर एंड मोर. जाणा तें वाडोवपाक जाय. आनी नको तें कितें करपाक जाय? नको म्हणून रावपाक जाय, शिकपाक जाय. दुसरी क्वॉलिटी ह्या जुआंव बातिस्ताची विटनेसींग दिवपाक, ही एक्नॉलेज वॉट ही नोज आनी ही एक्नॉलेज ऑल्सो आय डोंट नो. मानून घेता हांवें जाणा आनी हांव नको. ते आमकां हांगासर तो आपले हे मानून घेता आसतना जेजू विशीं तो म्हणटा पळयात. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 31 and 33. तो मानून घेता आपूण कितें नको तें. हांवूच ताका वळखो नासलो. हांवूच ताका कितें कोन्न नासलो? वळखो नासलो. एक्चुली मावशे भाव ते, वय वो ना. एक्चुली मावशे भाव ते, दे कजन. कितले पयस हांव नको, बट दे आर कजन. म्हणजे कोण तर जाणा आपल्याचे सोयऱ्यां वळखोना अशें म्हणून येता. होय, समज कोण म्हणटा घरान एकूच घरान रावतात आनी मामी डॅडीक वळखना आनी डॅडी भुरग्याक वचूंक जायना. तो आपलें लिमिटेशन वळखून घेता. हांवूच ताका वळखो नासलो. पूण ताची वळख इस्रायलाक दिवचे खातीर हांव उदकान स्नान दीत आयलां. हांव ताका वळखो नासलो
आतां हांव ताका वळखता देखून इस्रायलाक हांव ताची वळख दिवं पयसना दीत आयलां. वर्स 33. हांवूच ताका वळखो नासलो, पूण जाणें म्हाका उदकांत स्नान दिवंक धाडला ताणें म्हाका म्हणलें, जांचेर तूं आत्मो देंवलोलो आनी ताल्लोलो देखशी तोच पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. देवान म्हाका उक्तें केलें. कितें जातलें? ताचे पवित्र आत्मा येतलो आनी तो तूं वळखतलो. कितें म्हूण? घोडे मावशे भाव म्हूण जाण आसले आसतले, पूण देव आनी मसाया म्हूण सोडवणदार म्हूण नोको आसलो. ही दुसरी वस्त आमी शिकता. तिसरी वस्त ही खालतिकाय पडे आसा न्हू, ती स्वताची वाट. खालतिकाय तुका स्वता कडेन पावयता आनी तुजें गर्व आहा तें तुका फटिंगपणाक पळोवन शेणयता. खालतिकाय तुका स्वताची वाट दाखयता आनी तुजें गर्व पडे आसा तें तुका फटिंगपणान कितें करता? फटयता, फसयता. हांगासर पत्र मेळटा तें 32:1, 32 आनी 33 हांगासर ताचेर 32 पळयात, 1:32. आनी जुवावान अशी कवायकी दिली, पारव्या सारको स्वर्गांतान आत्मो देंवलो आनी ताचेर धाडलो तो हांवें तेकलो. ताणें देखलें. ही ताची खालतिकाय पळय आसा ती स्वताची वाट दाखयली ताका. म्हणटकीर खालतिकाय तुका देवाशी पावयता आनी तुजें व्हडपण गर्व तुका फटिंगपणान शेणयता. पावणीनो, दुसरें आनी एक जायते गॉड इज अ मिस्ट्री. देव म्हळ्यार एक मिस्टर. God is not a problem. Problem can be solved. Any problem can be solved. Mystery cannot solve. But देव आसा जाल्यार देवान उक्तें करचें पडटा. मनशांनी उक्तो केलो म्हूण देव जायना. देव मनशाक खंयचे भाशेन तरी तें देवान उक्तो करूंक जायो. बट आनीक मानून घेता तें म्हणल्यार जेसू अरुंबागता नासलो देव. अरुंबागता नासलो देव. Chapter 1 verse 15. Chapter 1 verse 15. ताचे विशीं गोवाय दिवन जुवावान आडून म्हणलें. ताचे विशीं गोवाय दिवन जुवावान आड्डून म्हणलें. व्हडल्यान म्हणलें जेजू विशीं गोवाय दिवन. कितें म्हणलें? तो म्हजे उपरांत येता ते तो म्हजे उपरांत येता खरो म्हणल्यार पयलो हांव येयलां म्हणटा पयलो हांव अशें ना. पयलो हांव. पयलो आहा तो कितें जातली? निमाणी. आनी निमाणी आहा ती कितें जातली? पयली. आमकां जाय जाणांक निमाणी जावपा जाय वो पयली जावपा जाय? पयली. पयली. जिंका पयली जावपा जाय तिंका पयली जायात आनी जिंका निमाणी जावपा जाय तिंका कितें जायात? हांव बी म्हणपा निमणें जावपा जाय. आयकलां? पवित्र सभेच्या वावरान निमाणी. तिंगा पवित्र सभेच्या वावरान निमाणी. पूण आमकां जाय तिंगा पयली. आमकां जाय तिंगा निमाणी जावपा जाय आनी देवाक जाय तिंगा पयली जावपा जाय. तो म्हजे उपरांत येता खरें, तरी म्हजे आदीं तो आसलो देखून तो म्हजेहून व्हड अशें हांवें तुमकां ताची खबर सांगल्या. तसो प्री एक्झिस्टंट. मनीस येता आनी मनीस वेता. लिमिटेड टायम. तो ग्रेस जावं गरीब जावं ताचो टायम कितें? लिमिटेड. तात्पुरतो. टेम्पररी. आयज फाल्यां आसो सांगपाक आमी टेम्पररी. देव आसा आसलो आनीक आसतलो. हें तो ओळखून घेता. चवथी वस्त जेजू. वर्स 30 and 34 अगेन. 30 and 34. हाचीच खबर सांगून
हांवें तुमकां अशें म्हणलें, म्हजे उपरांत कोण एकलो येता, पूण म्हजे आदीं तो आसलो देखून तो म्हजे व्हरून दोन पाटी सांगतो, म्हज्या आदीं तो आसलो आनी तो म्हज्याहून व्हड. जायत पावटी न्हू आमी मनशांक कितें करता जाणा, आमी तांकां आमचेशी ओडून हाडटात. आनी आय फील दॅट वी आर इवल वर्कर्स. जायतो लोक पाद्रीचो माद्रीचो बिस्वाचो पाटलाव करतात आनी आय फील वेरी बॅड. आनी ते पाद्री माद्री गेले ओ मेले मागीर ती कितें जाताय, कितें जाताय, सांडटाय. इट्स नॉट गूड सायन. आमी तांकां आमचेशी हाडटा आनी जायतो लोक पाद्री माद्रीशी वचूंक सोदता. नो, यू आर रॉंग. आमी हे पाद्री माद्री कोण जावं ते कोणा वरवीं आमी कोणाचें वचूंक जाय, देवाची वचूंक जाय. जुआं बातीस आपणाशी दवरना तांकां, खंय वता, जेजूशी वता. दीस इज कॉल्ड क्वॉलिटी ऑफ विटनेसींग. खंयच्या मनशाक तेका म्हजो स्लेव करून दवरप ना, तेका देवाचो स्लेव. कोणाचो स्लेव? दौलस म्हणला हांवें, दौलस इन ग्रीक वर्ड. तेका देवाशी व्हरूंक जावो. दुसरी आनी एक वस्त, ह्या मनशाक न्हू 34 वाचले आमी. 34 रीड 34 1:34. हें हांवें देखलें आनी हो देवाचो पूत म्हूण हांव गवाय दितां. हो देवाचो पूत म्हूण 3 पाट सांगलें तेणें. आयकलें? मुखार मातशें आमी या, मुखार या. थिंगा वेता आसतना न्हू ह्या मनशाक तें खरें सारकें, पूण लोकांचें ताका नांव नाका आसलें. लोकांचें व्हडपण, लोकांनी ताचें व्हडपण उलयलें ताका नाका आसलें. आनी देखून तो हांव न्हू आनी हांव तो न्हू. लोक जाता तूं हो रे आनी तो म्हणटा कितें, नो. तूं तो रे, लोक तो म्हणटा ना. तूं हो ना, तोय न्हू होय न्हू, कोण तूं? आनी तो म्हणटा सादो हांव एक आवाज, आय एम वॉयस. एक आवाज हांव गरजतलो. दुर्या गोरस येता पयला तुमी केन्ना केन्ना रातचे बी गेल्यात? समटायम आय एक्सपिरियन्स दॅट. वन्स वी गॉन देर वन आयलँड and the whole night I enjoy that, how the waves is whole night. ते दुर्याचो एक आवाज तेखानी येना खायना. तो म्हणटा हें पळया थिंगा 1:19 to 21 सगळीं बरोबर वाचात. जुआंवाची गवायकी ही, तूं कोण काय म्हूण ताचे लागीं विचारूंक जेन्ना जुदेवांनी याजनीकांक आनी लेवितांक जेरुजाल्यातान पाठयलें, तेन्ना ताणें उक्तीपणी सांगलें, हांव क्रिस्त न्हय. आनी ताणें ताका म्हणलें, कितें तर तूं इलिजा? ताणें तांकां म्हणलें, हांव इलिजा न्हय. तूं आमी रावता तो प्रवादी बी? आनी ताणें म्हणलें, ना. पयलें ताका विचारलें, यू आर मसाया, तूं क्रिस्त? आनी ताणें कितें म्हणलें, वय म्हणून येतालें. वाव, चल एक चान्स पडटा, कित्याक सोडया? हो लोक सगळो हांव दिव म्हणटा, हांव सोडूंडार म्हणटा, आनी असलो चान्स केन्ना मेळपाना. चल कम ऑन टेक दीस. ते हांवें तुमी सांगलें, जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला आनी जेजू नव्यान येतलो. अशें हिस्ट्रीन न्हू 24 जाणां म्हळ्यार हांव जेजू नव्यान येयला म्हूण. आनी कितले लाखांनी तांचो कितें केलो, पाडलाव केलो. आनी ते मेले आनी गेले. जुवांच्या म्हणून येताले हांव तो क्रिस्त. ताका विचारलें तूं क्रिस्त? तेजे वगेर हांव येतालें. आनी ते कितें म्हणलें, हांव ओके हो आसतलो. ताणें रोखडोच कितें म्हणलें, ना म्हणलें. दुसरें ताका विचारलें, कितें तर तूं एक इलिजा? वाव, इलिजा डायरेक्ट वयर गेलो. मिरेकल केल्ले ताणें जायते, मेल्यांक जिवन केलें. जावं व्हडलो मान म्हाका. पळय हांव इलिजा, वय हांव तो. ताणें कितें म्हणलें,
ना हांव न्हू तो. मागीर ताणें विचारलें तूं एक इलिजा न्हू, तूं मसेया न्हू, तूं एक प्रवादी कितें नांव आसलेलो. आनी ताणें म्हणलें ना, खंयचो वावर करता आसतना आमचें नांव न्हू, आमचें नांव न्हू. ऑल ग्लोरी टू गॉड. सगळी ताका महिमा जावं दी. कोणाक? कोणाक? देवाक महिमा जावं दी. आनी देवाक तर महिमा जाली, तूं सुटलो, तूं आनी हांव सुटलो. तूं आनी हांव सुटलो. ना जाल्यार आमकां इगो, इट्स अ बिगस्ट प्रॉब्लेम. इगो, EGO, इगो म्हणटा आमगेले सगळ्यांक आहा तो. हांव सगळ्यां कडेन तूं कितें सांग, म्हाका ना म्हूण सॉरी, सगळ्यांक आहा. पूण ह्या मनशा कडेन तो इगो नासलो. ह्या मनशा कडेन हो इगो नासलो. आनी तुगे तो इगो पळय आहा तो आमकां चड प्रॉब्लेम. कितलो बरो वावर करता, तो इगो पळय आहा तो आमकां कितें करता, वर्सान सोकलाक उडयता. बट वी हॅव टू वर्क अगेन्स्ट आर इगो. दीस आर डिफिकल्ट. तो सगळ्यांक आसा एवढे आसर फादर म्हाका इगो ना, सॉरी, तूं घडी तुका फटयता वा आनी कोणाक फटयता, सगळ्यांक आहा. पूण ह्या मनशाक हो इगो नासलो. इगो नासलो. आं ना, इगोलेस इज कॉल्ड, ही इज इगोलेस. इगो आहा जाल्यार तो ब्लॉक्स जातलो तुका. तुगे पण इगो तो आहा तो तुवें दवरलो ब्लॉक्स येतले. विटनेसा ब्लॉक्स येतले. होय, तो इगो इगोलेस. इगो म्हळ्यार हांव, म्हजें न्हू. सुरवाती सांगलां हांवें, दवलोस तेका तेजें नांव ना. एक सांग कोणाचें नांव समज कोणा रॉंग घालें, नो नो फादर यू मिस स्पेल माय रॉंग नेम. म्हणजे आय हॅव इगो ऑफ माय नेम. समज मला कितें सांगते, गेला मोतीन म्हजें नांव, हें म्हजें नांव हें जावपा जायना, मायन. तूं म्हाका कितें म्हण, म्हाका पड. इगोलेस. समज मला कितें सांगलें तें, गेला मोतीन दवलोस म्हणटा तेका इगो, इगोलेस. दवलोस म्हणजे स्लेव वा गुलाम, एका इगो ना. समज म्हळ्यार म्हणजे दीस मॅन इज इगोलेस. इगो नासलो मनीस तो. And one who has ego, he cannot be witness of God. I have ego, then I will witness I. म्हाका तरी इगो आसा, आपलेपण आसा, म्हजें व्हडपण आसा, म्हजें गर्व आसा, जाल्यार हांव नांव देवाचें. नांव कोणाचें? देवाचें. पूण गांव कोणाचो? म्हजो. My glory. This man is egoless. Payat 1:23. Come on. 1:23. जुवावान म्हणलें, इजायास प्रवाद्यान सांगून दवरलां, सर्वेस्पराची वाट नीट करात. असो अरण्यांत एक ताळो बोब मारता, हो ताळो हांव. तुजें कितें सांगू येतालें. हांव तो जाकारियस आनी इलिजाबेथीचो चेडो म्हणून येतालें. जायनासलें? जातालें जायनासलें म्हूण म्हणलें ना. कितें तरी आपले रेफरन्स दाखोवं येतालें. पूण ताणें सेड जस्ट आय हॅव अ वॉयस. म्हळ्यार आय हॅव वॉयस म्हणटा तेका नांव ना. आहा आवाज येता तेका नांव आहा, नांव तुका आसा. म्हणटरी ही सेड इगोलेस. दुसरें, यू वॉन्ट टू बी विटनेस ऑफ जीजस, यू शूड बी सेल्फलेस. सेल्फीश आसूंक फावना. सेल्फीश आसूंक फावना. And one who is selfish, he cannot be witness of God. One who is selfish is witness,
he cannot be witness of God. Selfish. This man is selfless. Burila Melchior, written 7 point पावले आमी. Selfless. सदां हे म्हजें, तें म्हजें आसल्यार पुरो आसलें, हें म्हजें जावचें, हें आमकां मातशें ब्लॉक करता. म्हजे जायते फ्रेंड आसूं जाय, म्हाका व्हडलें नांव आसूं जाय, म्हाका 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 दिल मांगे मो आनी जाय आनी जाय आनी जाय आनी जाय. दीस मॅन म्हाका कांय नाका, सोडून दिता. आनीक हांगासर तो एक बरी वस्त मेळटा ती, कोणूय न्हू आपणाक एक किंगडम वाडोवपाक सोदता. ते काळार आज लेगीत तुमचे इज्रायला विशीं वेस्टर्न वॉल म्हूण थिंगा जो जागो आसा, थिंगा न्हू एक प्रिचर धाकटे ग्रूप करून तो तांकां शिकयता. एक कंपावंड तें सजमल्यान. आतां म्हजे फॉलोवर आहात ते म्हजे बोले एकठांय जातात. ताचो ग्रूप आहा तो थिंग एकठांय जाता. अशें ग्रूप एकठांय बरोबर आमचे भशेन करनात. एक ग्रूप तो सजमल्यान एक ग्रूप. आनी हांगासर पयले 6 जुवां बरोबर वयताले. जुवांक एक ग्रूप आसलो. जुवांच्यान आपणाक एक ग्रूप आनी कितें करूं येतालो, मातशें वाडूं येतालो. ते वाडोवपाक सोड. तो ग्रुपूच आपले पळय 6 आसले, आपल्याचे पाटलाव करताले, तांकां तो सांगता जेजू फाटल्यान वचात. सेल्फलेस. आपणाची सोडटा. चल तुमी आतां म्हजे बरोबर भोंवले ते पुरो मरे, आनी भोंवनाका आतां जेजू बरोबर वचता. तो जिविताची वाट, तो देवाचो मेंढरो संवसाराची पाप काडटा. उक्ती करात, बायबल उक्ती करात. Chapter 1 verse 35. दुसऱ्या दिसा Read it. दुसऱ्या दिसा जुवांव आपल्या दोगा शिसा संगाती नव्यान थंय आसलो. 135 वाचल्यात तुवें? 135 to 137. 35 to 37. आनी दुसऱ्या दिसा जुवांव सगळीं बरोबर. दुसऱ्या दिसा जुवांव आपल्या दोगां सिसा सांगाती नव्यान थंय आसलो. आनी जेजू चलून येतालो तो ताणें देखलो आनी म्हळें, हो पळयात देवाचो मेंढरो. ही ताची उतरां आयकून ते दोग सीस जेजू फाटल्यान गेले. सजमला ताची जिवीत पळयलां तुमी. आनी एक सावड आसा, 3 जाण फ्रेंड चेडवां, तिगूय फ्रेंड चेडवां. 2 जाणां मातशें उदीक गोड जालीं. आनी एकटें आहा तें डिप्रेशनाक. कित्याक? तिगाय तुमी फ्रेंड ना. फादर ते मुखोवचे तेको चड उलयता. तुका उलयना? उलयता, पूण म्हज्याहून चड तेको उलयता. म्हण एक कितें करूंक जाय आसलोलें, तेणें चड म्हजे लागीं उलोवंक जाय आसलें. आनी थोडे आतां म्हाका म्हणटा तेका मातांच म्हणटा. आय फील दॅट टू पूट सम पॉयजन. सेल्फिश. अरे मुकोड उलयत न्हू तेका उलय न्हू. सेल्फिशनेस. पूण हांगासर जुवांव आपल्या सिसांक कोणा बरोबर धाडटा? जेजूस बरोबर धाडटा. म्हणून आयज 7वी वर्स जाली, 8वी वर्स. तूं देवाक तर विटनेस दिवंक सोदताय. देव तुज्या जिविताचो मास जावपा जायो.
गॉड शूड बी सेंटर ऑफ युअर लाईफ. देव तुझ्या जिविताचो मास. आनी देव तर तुज्या जिविताचो मास जाल्यारूच तुज्यान देवाक गवाय दिवं येता. नाजाल्यार दिवपाक मातशें डिफिकल्ट लागता. तें पळयात. चॅप्टर 1 वर्स 7 and 31. ताचे वरवीं सगळ्यांनी बावार धरचे खातीर उजवाडा विशीं गवायकी दिवंक म्हूण तो गवाय कसो आयलो. Verse 31. हांवूच ताका वळखो नासलो, पूण ताची वळख इस्रायेलाक दिवचे खातीर हांव उदकान स्नान दीत आयलां. ओके. दुसरें 8वी वर्स आमी शिकता. 9वी वर्स शिकता. ही नोज वॉट इज द एम ऑफ हीज लायफ. ताच्या जिविताचो हेतू कितें. ताच्या जिविताचो हेतू कितें पळयात. 9वी वर्स आमी ताचे कडल्यान शिकता. तूं देवाक गवाय दितलो. वॉट इज द एम ऑफ युअर लायफ. तुज्या जिविताचो हेतू कितें. कित्याक तूं जियेताय. कित्याक म्हूण देवान तुका रोसलाय. ओके. रीड करात. चॅप्टर 1 वर्स 6 19 to 34. 19 to 34. 6 chapter 1 verse 6 19 to 34 हे मातशें घरा कडेन वाचात. ओके. ताच्या जिविताचो हेतू तो फुडें वता आनी ताका लागून तो कांय वस्तू करता. पयली वस्त करता ती ताच्या जिविताचो हेतू म्हणल्यार टू बॅप्टिजम मिनिस्ट्री. दुसऱ्यांक बातिज्म दिवंक. कितें दिवंक. बातिज्म दिवंक. चॅप्टर 1 verse 31. Give a baptism. Chapter 1 verse 31. दुसरें ओळख दिवंक. ओळख कोणाची. जेजूची ओळख दिवंक. जेजूची ओळख दिवंक. दिस इज अ लॅम्ब ऑफ गॉड. सेकंड टू गिव कंटेंट ओ टू नो हू इज अ लॅम्ब. संवसाराची पातकां काडटलो कोण तो. चॅप्टर 1 वर्स 29 to 36. 29 and 36. तिसरें देवाचो पूत कोण तो सांगूंक. थर्ड देवाचो पूत कोण तो सांगूंक. चॅप्टर 1 वर्स 34. चॅप्टर 1 वर्स 34. सन ऑफ गॉड. चवथी वस्त सांगूंक. मनीस पयलो न्हू देव पयलो. मनीस पयलो न्हू देव पयलो. गॉड एक्झिस्ट बिफोर अस. देव आमच्याहून व्हरतो आनी देव आमच्याहून पयलो जियेता. चॅप्टर 1 वर्स 30. मागीर एक गोष्ट आमी थिंगा शिकता. ती म्हणल्यार ती देवाच्या आत्म्यान भरूंक. टू फील डिवायन स्पिरीट. चॅप्टर 1 वर्स 32 and 33. मुखार आनीक देवाची बरी वस्त हांगासर मेळटा. ती म्हळ्यार पवित्र आत्म्यान स्नान घेवंक. बॅप्टायज विथ होली स्पिरीट. बातिज्म आमकां मेळ्ळा पूण पवित्र आत्म्यान आमी भरूंक. सेकंड लास्ट वर्स हांगासर मेळटा ती म्हळ्यार तो कोण. इज अ शायनींग लॅम्प. खतखतीत पेटलेलो शायनींग लॅम्प
and burning fire उजो तो आनी पोजोळटलो दिवो तो. John chapter 5 verse 35. He was a burning and the shining lamp. John chapter 5 verse 35. जुआं एक Okay, you want to read? And last thing, सगळ्यांनी भावार्थ दवरचो, सगळ्यांनी भावार्थाची दवरचो. ही ताची खुशी. जोहाची खुशी सगळ्यांनी जेजूची भावार्थ दवरचो. ऑल हॅज टू बिलीव इन जीजस. सगळ्यांनी. चॅप्टर 1 वर्स 7. सगळ्यांनी भावार्थ दवरचो. ही ताची खुशी. मोगाचे न्हू हें बरयले उपरांत कांय प्रश्न येतात. दीस एग्जाम. This is exam. Exam म्हणनाका एविसन आर यू रेडी फॉर एग्जाम. फर्स्ट एग्जाम हो पेपर पयलो म्हणल्यार जुआं बातीस पयलो सजमून घेयात. पयलो प्रश्न आहा तो. जुआं बातीस सगळो वेळ टील हीज डॅथ मरो पर्यंत तो जाणा आपणागे मिसांव कितें तें. मरो पर्यंत आपले मिसांव कितें तो. इवन हेरोदीक तो भियेलो ना. भियेलो. सालुमीक भियेलो. हेरोदिसा भियेलो ना. कोणाक भिलो ना. पूण आपणा मिसांव जाणा. ओके. देवान म्हाका एक स्पेशल मिसांव दिन धाडला म्हण हें जाणा तो. तुगे मिसांव तूं जाणा. डू यू नो युअर स्पेशल मिशन. रायट. फर्स्ट क्वेश्चन. What is your special mission? तुझे स्पेशल कार्य कितें संवसारान. तुझे स्पेशल वो विचित्र कार्य कितें संवसारान. जुआं बातीस आपलें कार्य जाणा. तो जल्मान तो मरो पर्यंत ताणें आपलें कार्य फुडें व्हेलें. तुजें स्पेशल मिशन कितें. बरयलें. क्वेश्चन बरयला. आन्सर बरोवपाक जाय. मार्क्स मेळटा जाल्यार. क्वेश्चन. वॉट इज स्पेशल मिशन. जॉन नोज हिज स्पेशल मिशन एंड ही ऑलवेज केप्ट हिज दीस इज माय मिशन. हे खातीर हांव जल्मला. हे खातीर हांव आसा. म्हजें स्पेशल मिशन कितें. सेकंड क्वेश्चन. कितलें लेखून मिसांव हांवें फुडें व्हेलां. हें म्हजें मिसांव. हें मिसांव कितलें लेखून हांवें फुडें व्हेलां. कुडीक थोड्यांक 20 जालीं आसलीं, 5 जालीं, 10 वर्सां, 50 कुडीक. कळ्ळें न्हू. कितलें म्हजें मिसांव हांवें फुडें व्हेलां. सेकंड क्वेश्चन. कितलें म्हजें मिसांव हांवें फुडें व्हेलां. कितलें लेखून हांवें मिसांव फुडें व्हेलां. जें मिसांव म्हाका देवान दिलें तें. थर्ड क्वेश्चन इज हे मिसांव फुडें वता आसतना कसल्यो कसल्यो आडखळी म्हाका फुडें करचो पडला. हे मिसांव फुडें वतना कसल्या कसल्या आडखळींक वो प्रश्नांक म्हाका फुडो करचो पडला. What are the difficulties I face to witness or to fulfill the mission? And ह्यो आडखळ्यो सुटावे करपाक हांवें कितें कितें मेजर घेतल्यात. कितें कितें हांवें आपणायलां. कसली वाट हांवें दवरल्या. खंयची वाट दवरली. ह्यो आडखळी म्हाका आयल्यो. ह्यो प्रश्न म्हाका आयले हे मिसां फुडें व्हरपाक. तेन्ना कितें केलां हांवें.
Fifth question is, do I have a deep experience of Jesus? खरें हांव जेजूक वळखता? म्हाका खरें जेजूचो अनुभव आसा? खरें म्हाका जेजूचो अनुभव आसा? खरें म्हाका जेजूचो अनुभव आसा? Do I have experience, personal experience of Jesus? Fifth जालो न्हू? Fifth or sixth? Sixth. Sixth question, no? Seventh one is, am I self-centered? This is sixth. Okay? This is sixth one. Am I self-centered or Christ-centered? हांव म्हाकाच परगटपी वो हांव जेजूक परगटपी? Am I self-centered or Christ-centered? हांव देवाक परगटपी वो हांव येता थंयसर म्हाकाच परगटता? म्हजें नांव हें, हांवें हें केलें तें केलें, हांव असो, हो म्हजें तें म्हजें, मुगो हें आहा तें आहा, हे भशेन हांव म्हाका परगटता वो देवाक परगटता? खरेंच म्हजो इगो म्हाका एक आडकोळ जाता, हो हांव पळय म्हणटा, म्हजें पळय म्हणटा, ती म्हाका आडकोळ खंय खंय म्हाका आडकोळ जाल्या हांव म्हणटा तें इगो. जाले 7 जाले. Eighth one is, हांव दुसऱ्यांक जेजूशी व्हरता? हांव दुसऱ्यांक जेजूशी व्हरता वो दुसऱ्यांक जेजूस आशिल्ली म्हजीशी व्हरता? हांव दुसऱ्यांक जेजूशी व्हरता वो दुसऱ्यांक जेजूस आशिल्ली म्हजीशी व्हरता? सज म्हळ्यार हांव दुसऱ्यांक जेजूशी व्हरता वो दुसऱ्यांक जेजूस आशिल्ली म्हजीशी व्हरता? कशी आमी दुसऱ्यांक जेजूशी व्हरता? इट कॅन बी आवर वर्ड्स, डीड्स, आमची उतरां, आमच्यो कोरन्यो आनी आमची जिवीत एक गवाय दुसऱ्यांक जेजूशी व्हरपाक, नाजाल्यार जेजूस आशिल्ली आमची व्हरपाक. इट कॅन बी आवर वर्ड्स, आवर डीड्स एंड इट कॅन बी आवर लायफ. जायत भाशेन सांगता हांव न्हू, सांगता रागार जायनाकात. थोडे फावटी न्हू बरें न्हेसप वायट न्हू. हांव देवान तूं बरें न्हेसो दिला, कितें करुया तूं? न्हेसात, कमॉन, बरें देवान दिला न्हेसात. न्हेसप वायट न्हू, पूण आनी एका म्हजे इगोजेन झगड्यो. पादेकारान म्हाका धाडलो, नाताली मातशें वच आनी ते कॉपेलान फाल्यां फेस्त, मातशें प्रॅक्टीस पळय, कोयराची पळय, लिटरची पळय, ही सगळी प्रॅक्टीस पळय म्हूण धाडलो. पूण हांव भितर सरचे पयलीं सारकी बायलांच्यो झगड्यो, आनीक हांव वगत चुपाक उरलो हे झगड्यो पळोवन. आनी तेन्ना तितलो हें न्हू, मातशें लोक कितें म्हणटा तो, नाव आय कॅन फेस मोर पीपल देन. आनी मागीर हो पयलीं सगळ्यो वगत झगड्यो आयकल्यो आनी मागीर बसयली आनी विचारलें कित्याक म्हणून ह्यो झगड्यो? फादर, वर्सान हांव वाचप करतालें, ह्याच वर्साक म्हाका कित्याक आयलो ना? फेस्ताक कितू वर्सां जालीं
वाचप कोण कोत्ता? हांव कोत्ता. ह्याच वर्साक म्हाका कित्याक आयलो ना वाचपाक? मागीर मातशें वगों रावलो. आगो वर्सां वर्सां तूं कोत्ता मुगो, पयर कोण कोन्ना आहलो, कोण कोणा देखून म्हाका करूं पडटलें. आतां कोण कोत्ताय न्हू तेंक दी न्हू, तेंक कोरनी न्हू. पयलीं कडेन कोण ना तेन्ना कोणें तरी आतां आनी कोण तरी करपाक मुखार सरल्यात जाल्यार तांकां कितें करनी? लेट देम डू इट. कशीच आयकना. ना हांव कोत्तोलीच, हांव करपाकूच जाय, कशीच आयकना. मागीर हांवें म्हणलें वाचपा ती कोत्तली, पादिकांनी सांगलां ती कोत्तली म्हूण. आनी फाल्यां मीस करपाक एक कॉपलां मीस करपाक पादिकार येवपा आहा आनी हांव मीस करपाक आनी वचपा. पाद्यान सांगलां तें हांव तुका सांगता. येवनी पादिकाराक म्हणलां. पादिकार येवनी हाल्या, हांव मागीर चोयता. मागीर थोडो कडेन हांव वगों रावलो, मातशें मागणें केलें आनी गेलो. हांव भायर सरनाका आनी एक बायल येयली आनी ती म्हाका सांगूंक लागली, फादर तुमी तिची वाट लायली, तुमी आनी कोणा वाचूंक घायलें तिची कितें लायली? वाट लायली. ती हे फेस्ताक तिणें केंस बी बरें केल्ले, केंस बरें केल्ले, साडी ह्या वर्सा चड म्हारग आहा ती हाडलोली. आतां ते केंस कोणा दाखोवपाचे? ती तर वाचूंक येना जाल्यार केंस लोक आवय तेणी ह्या वर्सा काय बरें केंस केलें, हांव ह्या वर्सा साडी खंयच हाडूं गो बाय, सारकी बरी दिसता, सारकी म्हाकाय बरी दिसत ती कलर, खंयची मेळटाय गो बाय. कोण विचारता तिका? कोण विचारपा ना. हां अशें येत्या वर्सा पळया म्हणलें. मागीर बट बाबा न्हू थोडी बेटी वी वॉन्ट टू ब्रिंग दॅट पीपल टू अस. पूण तिका वाचपाचो मोग न्हू, वाचपाचो मोग न्हू. तिका हांवें ह्या वर्साक एक कोणाक कोणें तूं म्हारग साडी घेवंक ना तसली साडी हांव न्हेसलां पळयात गो. आनी ह्या वर्सा हांवें मेकअप आनी हे मगे केंस बरें केसो केले तेसो तुमकां कोणा कडेन करूंक जायनाय. दीस इज नॉट प्लेस, हो जागो. आनी हे भाशेन जाय जाणां देवा सोडली मनशा कडेन वयतात. म्हणटरी म्हजी जिविताची चाल पळय आहा ती दुसऱ्यांक देवाशी व्हरता वो दुसऱ्यांक देवा सोडली म्हजेशी वो संवसार सोडशी वो देवसा सोडशी वता. कळ्ळें? खंयचे कितले क्वेश्चन जाले? 8 जाले आनी मातशें दिल्यार बरें आहलें न्हू. सिंपल क्वेश्चन ते, व्हडले डिफिकल्ट आन्सर न्हू ते. ओके मुखार 8 जाल्यार 9 घेयात. रियली खरेंच म्हाका देवाचो गोवाय जावंक जायो वो गोवाय जाल्ल्या भाशेन कोत्ता हांव. खरेंच हांव देवाचो गोवाय जावंक सोदतां वो जाल्ल्या भाशेन कोत्ता. खरेंच हांव देवाचो गोवाय जाला वो जाल्ल्या भाशेन प्रिटेंडींग म्हणजे हिपोक्रेसी. कळ्ळें न्हू? म्हाका सगळ्यान म्हणून जाय आवय तूं काय बरें वाचिता, आवय तूं काय बरें दिसता. कळ्ळें? चोण्या झाडार चडयता म्हणटा आमी तांकां. प्रिटेंडींग बरोय. खरेंच हांव कितले कितले सुवातेर जेजूचो खरो गोवाय जाला आनी कितले सुवातेर हांवें बेशी गोवाय जाल्ल्या भाशेन केला. ओके गोवाय जाल्ल्या भाशेन केला. नेक्स्ट क्वेश्चन इज दीस, क्वॉलिटी ऑफ माय फेथ. म्हज्या भावाची क्वॉलिटी कितें? म्हज्या भावाची क्वॉलिटी कितें? म्हजो भावात ताची क्वॉलिटी कितें? आनी जोआन बातिस्ताची कंपेर कर. म्हजो भावात
आनी कोणाचो जोआन बातिस्ताचो द क्वॉलिटी ऑफ माय फेथ एंड टेस्टमनी ऑफ जॉन द बॅप्टिस्ट कंपॅरिजन कर ताजे भितर आनी म्हजे भितर कितें सिमिलर आहा कितें डिफरंट आहा कितें म्हजें शिकूं येता जॉन बातिस्ताच्या भावार्था विशीं टेस्टमनी विशीं निमणे क्वेश्चन समजला तुमी म्हज्या भावार्थाची क्वॉलिटी कितें आनी जॉन बातिस्ता भितर आनी म्हजे भितर कितें सिमिलर आहा आनी कितें डिफरंट आहा म्हणटरी हे प्रश्न जर केले जाल्यार न्हू हे आन्सर केले जाल्यार हे आन्सर करप म्हळ्यार कितें जाणा आमचें कितें करप भितर वचप आनी आमचे भितर गेले जाल्यार कळटा खंय कितें आहा तें भायर रावन कांय कळना भायली आमी सगळीं बरीं पूण भितर गेले जाल्यार कळटा खंय कितें आहा तें नाजाल्यार घडये थोडी फावट आमची गजाल अशी जाता एमटी वेसल मेक मच नॉयज जी खाली आयदनां आहा ती आमी बेश्टी बोवाळ घालीत आहात पूण जेन्ना आमी आमचे भितर वेता तेन्ना आमकां ताची अदीक वळख मेळटली देखून हे प्रश्न आहा ते मातशे उपकार करून कॉपी मारप ना कॉपी मारप ना प्रश्न आहा ते कॉपी मारात पूण आन्सर आहा तेच कितें करप ना कॉपी मारप ना